बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक सोर पदवेदार पोलिस्ट अखंड देवान आपली भुरगीं कशी रचल्या. तो आमची शक्ती, तो आमचें बळ, कित्याक ताचे कडल्यान आमी आयल्या आनी ताचे सरशी आमी बेतल्या आनी ह्या संवसाराच्या पयल्या वेळार आपल्या दैवीक बळान तो आमच्या सांगाता आसा. हो की खरो भावार्थ, हो की खरो थीर बरवोसो बळवून देवाचेर. आयज ह्या मिसान वांटो घेताना आमचो इतलो पदवीदार देव सगळ्या जिविताच्या आडकोळ्यामध्ये, प्रसंगामध्ये, संकश्टामध्ये आमकां सांडिना, पूण आपलें दैवीक बळ घेवन आमच्या सांगाता आसा आनी आमकां भियोव नाका म्हूण सांगता. त्या देवाचेर थीर भावार्थ येवतेली ताची भुरगीं आमकां कर म्हूण, आनी ताचेर पातयो, ताच्या बळाचेर पातयो जेतेली भुरगीं आमकां कर म्हूण ह्या मिसांत खेरीत भाशेन आमी मागुया. आनी जायते फावटी ह्याच आमच्या सोर पदवेदार देवाचेर, ताच्या बळाचेर, ताच्या मोगाचेर, ताच्या दयाळायेचेर, काकलुतीचेर आमी दुबावल्या आनी आमच्या बळाचेर अदीक पातयल्या. देखून देवाचे बोगसणे आमकां मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पातळ घेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. आपुणूच बळवंत आनी आपलें बळ आमकां दिवन आमकां बळवंत करतल्यात आमच्या सोर पदवेदार देवाक, त्रिएक देवाक दिनवासून ताची महिमा स्तुती आमी गावया. महिमा देवाक उंचरगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेडे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बाबा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व घडितांनी
तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तूं सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. तुज्या बोळाचेर पातयेवन चलूंक आमकां शिकय. ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेरेमियसान म्हणलें, सगळ्याच वाटांनी आयकात. अशें म्हणून जायतीं जाणां म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात तें हांव आयकतां. ताका लावन दियात, ताका लावन दिवया. म्हजे इश्ट कशे चलताले तेच म्हजें गोट्टान पळोवंक रावूंक लागले. घडयेक तो फासान पडून फटवलो. उपरांत आनी ताका जिखतलें हांव आनी ताचो सूत घेतलें हांव. पूण एका बुडबुंत विरा सारको सुरवेस्कोर म्हजे सांगाता आसा. म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जोईत व्हरतलो आनी ते सोकला पडटले. आपूण हारवले म्हूण ते लोजेन व्हरल्यात. केदी लॉज सदां तोखपाची, विसरू नजो तसली. पूण तूं दोलवरांच्या सर्वेस्कोरा सगळ्यांक निधीन तपासून काडटाय. अंतस्करणाचो आनी काळजाचो तूं ठाव घेताय. तर तांचो सूत तूं घेतलोय तें म्हाका पळोवन दी. कित्याक हांव म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडटां. सर्वेस्कोराक गायनां करात. सर्वेस्कोराची वाखाणणी करात. कित्याक ताणें नुस्त्या मनशांच्या हातांतलो गरिबांचो आत्मो वाटायलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. परत म्हणया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव खेबडां सोंसतां. तुजेच पासत लॉज भोगतां देवा. देखूनच जाला हांव म्हज्या बाबा भयणी मोदें पोरगो. म्हजे खाशा आवयच्या भुरग्यांक जाला पोरदेशी. तुज्या घराचो मान राक्षे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका केंटात तांच्यो किडण्यो म्हजेर पडटात. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागतां सर्वेस्कोरा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं बऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. तूं सर्वेस्कोरा मोगाळ आनी दोयाळ काळजाचो. तर म्हाका जाप दी. म्हजेर घाल तुजी कोनवळायची नदर. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हें पळोवन खालते मनीस संतोसतले. देवाक सोदतल्यांची काळजां आनंदान जियेतली. कित्याक सर्वेस्कोर आयकता दुर्बळांची मागणी. सांकडांनी आसतल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना. स्वर्ग आनी संवसार ताका वळखून. तसोच दर्या आनी तातूंत फिरतात त्यो सोर रोचना. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. भाग्यून पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणानो, एका मनशा उदेशी पातक ह्या संवसारान भितर सरलें आनी पातका वरवीं मरण. आनी अशें मरण सगळ्या मनशा कुळाक लागलें. कित्याक सगळ्यांनीच पातक केलें. देवान सुमूर्त दिवचे आदीं जायतो काळ पयलीं पातक संवसारांत आसलें. सुमूर्त नासली म्हणटूच सुमूर्त मोडपाचो कोणाचोच गुन्यांव नासलो. पूण सुमूर्त मोडपाचो गुन्यांव आदवां परी तांकां आसना जावनूय तरी आसतना आदवां थावन मोइजेसा पर्यंत मरण सोमेसांचेर
राज चलयताले. आदां म्हणल्यार येवसो आसलो ताची पूर्व गुणां जावन आसलो, पूण ताच्या गुन्यावा परस सांगू नजो तितली व्हड देवाची काकलूत जाली. एका मनशाच्या गुणावान इतली मनशां मरूंक पावलीं जाल्यार ताचेवन चड बरें तें हें. एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयिल्ली देवाची कृपा फुक्याचें सुवांग देणें कशें सांगू नजो तितल्याय मनशांक पावली. देवाचें उदोरें, देवाचे वडोपकार. उद्गाराक सुगणे उबी रावया. Sorvesporak zui zui, Sorvesporak zui zui, Sorvesporak zui zui, Sorvesporak zui zui. सोमी म्हणटा, सदांचो आत्मो म्हजे विशीं गोवाय दितलो आनी तुमी म्हाका गोवाय दितले. Sorvesporak zui zui, Sorvesporak zui zui, Sorvesporak zui zui, Sorvesporak zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. माथेबा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, मनशाक भिवू नाकात. आतां दापलोलें आसा तितलेंय उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय हेरांक कोळीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काळुकांत सांगतां तें तुमी दिसा उजवाडाक सांगात, आनी कानान फुतफुतलोलें तुमी आयकता तें पाठसार्थान परगट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भियोव नाका, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक हेमकोणांत नाश करूंक तांक आसा, ताका ओदीक भियेयात. पयशाक 2 शेकरां विकतें घेतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक पडो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमच्या तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसा. म्हणटच तुमी भियोव नाका. शेरकाच्या बिऱ्या परस तुमी अदीक वर्ती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोण मनशां उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगट्टलों. पूण मनशां उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, हांव जेन्ना धाकलो भुरगो आसलो शाळेंत एका मराठी नाटकुल्यांत हांवें वांटो घेतलेलो. आनी तातूंत असो एक डायलॉग आसलो म्हणपाचो, देव दारी त्याला कोण मारी. म्हणजे जो देवाचो सेवक आनी देवाचेर विस्वास ठेवता ताका कोणाच्यान मारूंक जाता. असल्योच भावना भाग्यून पावलूय बीन आमचे मुखार दवरता जेन्ना तो म्हणटा,
जरी तर देव म्हज्या सांगाता आसत जाल्यार म्हजेर आड कोण आसूं येत. आनी हाच्या पयल्या वाचपान जेरेमियास प्रवादी असो उद्गारता, म्हजे इश्ट आनी म्हजे दुस्मान म्हजो विंगास घेवंक सोदतात. हांव केन्ना काय पडटलो ते पळोवन ते रावल्यात. म्हजेर आड म्हजे इश्ट तशे दुस्मान झुजतात. म्हजेर वायट आयलेले पळोवंक ते रावतात. पूण हांव कोणाकूच भियेना, कित्याक हांव म्हज्या दोनया देवाचेर आनी ताच्या पदवेचेर पात येता. मोगाळ भाव भयणीनो, एक ल्हानसो भुरगो आसतना जें हांवें अनुभवलें न्हयच त्या नाटकांतल्यान पूण जिवितांत, की देव तारिताला कोण मारी. जो देवाचेर विश्वास ठेवता ताका कोणूच मारूंक शकना. भाग्योक पावून आपल्या जिवितांत ते अनुभवलें. जेरेमियास प्रवाद्यान आपल्या जिवितांत ते अनुभवलें तें जावन आसा बळ देवाचें, पदवी देवाची, कित्याक तो सोर पदवेदार. सगळ्या भाग्यवंतांनी बीन हें स्वत अनुभवलें. देखून भाग्यवंत तशे पयल्या शेंकड्यांतले मार्तीर कोणाचीच भिरांत नासतना, मरणाची पासून भिरांत नासतना ह्या संवसारांत देवाक एकवटून आनंदान जियेताले, संकश्टा मध्ये आनी मरणाच्या आकांताच्या वेळार पासून. अशें देवाच्या दर एका भुरग्यान हांवें आनी तुमी ह्या संवसारांत जियोवची गरज आसा. कित्याक आमकां रचल्यात ते एक अस्कोत मनशान न्हय, एका अस्कोत व्यक्तीन न्हय. आमकां रचल्यात, आमकां जीव दिला, आमचे खातीर येवजण आसा, ती जावन आसा सोर पदवेदार बलिश्ट देवाची, आमच्या सर्गीच्या रचणार बापाची. ताणें आमकां रचून आपल्या येवजणे प्रमाणे ह्या संवसारांत पाठयल्यात. आनी आमी तर तें वळखून घेता आनी ताचेर विश्वास देऊन आमच्या जिविताचें पयण करतात, जाल्यार आमकां तो एकसुरी सांडटलो. आमच्या आकांताच्या वेळार, आमच्या जिवितांत प्रसंग येतात तेन्ना आनी आमच्या जिवितांत पिडा रोग येतात तेन्ना आमकां सांडटलो. विल ही गिव अप ऑन अस? इज दॅट कायंड ऑफ गॉड वी बिलीव इन? ना. हो देव आमकां आनी अदीक करून आपणाचेर विश्वास ठेवतल्यान केन्नाच सांडचो ना. जसो ताणें आपल्या पुताक जेजूक, जो मनीस जावन आमचे मदें आयलो, ताका सांडूंक ना. जेजू ह्या संवसारांत पयण करतना, आपल्या बापाचें राज परगटतना कसलीच भिरांत नासतना, मनशाची वो खंयच्या शक्तीची ना म्हण देवचाराची कोणाचीच भिरांत नासतना आपल्या बापाक एकवटून ताच्या पदवेचेर बळाचेर पातयेवन जियेलो. देखून कश्टां मरणां खुसाक फुडो करूंक ताका बळ देवान दिलें. हो जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत म्हाका आनी तुमकां म्हणटा, दोन फावटी म्हणटा, भियेव नाका. कुडीचो जीव काडटात पूण आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. तांकां भियेव नाका, पूण भियेतात जाल्यार भियेयात तुमच्या देवाक, जाच्यान कूड तसो आत्मो ना करूं येता. पूण देवाची भिरांत एका मॉन्स्टराची भिरांत न्हय, एका राकेसाची भिरांत न्हय, ती मानाची भिरांत, ताची खबर करता. तसल्या भिरांतेन आमी जिवचे. न्हय मनशाच्या, न्हय देवचाराच्या, न्हय मरणाच्या, न्हय पिडेच्या, न्हय प्रसंगाच्या भिरांतेन आमी जिवचे. कित्याक अशा भिरांतेन जो जियेता तो देवाक एकवटलो ना म्हणून, कित्याक तो विसरूंक पावता की आपलें बळ आपल्या कुडींत आसा तें न्हय, पूण आपलें बळ आपणाक रोस दिल्या देवाक पडलें म्हणून.
We will be frightened of things happening around us only if we are disconnected from God. देवा कडल्यान आमचो संबंध तुटला आनी ताचेर पातयेवपाचें आमी दुबावल्या तेन्ना की आमकां सर भोंवती आमच्या जाता त्या वायटाची कश्टाची दुखाची प्रसंगाची पिडेची मरणाची भिरांत येतली आनी जोरी तर हांव ताचेर पातयता ताणें म्हाका रुजला तो म्हाका राखतलो तो म्हाका सांबाळटलो चड वायटांतलो तो म्हाका निवारतलो तो म्हाका म्हजो सांगात केन्ना सोडचो ना असल्या अखंड भावार्थान ताका धरून हांव म्हज्या जिविताचें पयण करता आनी हांव कोणाकूच भियोंचो ना मरणाक पासून ना म्हूण देंवचाराक ना म्हूण खंयच्या संवसारांतल्या सोकत्यांक आमी भियोंची नात असलें जिवीत भिरांते बेन जियोंक जेजू आमचे लागीं मागता भियोव नाका तुमच्या देवाचेर पातयेयात तुमकां बोळ दितल्या धीरातीक पवित्र आत्म्याचेर पातयेयात म्हजेर पातयेयात म्हज्या बापाचेर पातयेयात आमी तुमचे बोळ बाप तुमचो मोग करता तुमचो मोग सगळ्या वस्तू परस सगळ्या जिवा परस तो अदीक मोग करता म्हूण आयज जेजू आमकां सांगता तो तुमकां सांगचो ना एका पयशाक 2 शेरकी मेळटात उण्या एकदम उण्या मोलाची म्हणून येत ती पासून वयर सकला देवाची ओळख नासतना देवाक खबर नासतना भुंयेर पडनात जमनीर पडनात आनी तुमी मनशां देवान म्हज्या बापान आपल्या सारक्याची रोचलेली तांकां तो कसो भुंय पडोवन दितलो तो तांकां कसो संकश्टांत काबार जावंक दितलो तो तांकां कसो मरणांत काबार जावंक दितलो तो बाप तुमचो इतलो मोग करता की तो तुमकां तुमचे परस अदीक वळखता म्हणटा जेजू तो तुमच्या माथ्या वयले कितले केंस आसात ते जाणा तुमी पासून तुमच्या माथ्यार कितले केंस आसात ते नकळत पूण तुमकां रुचलेलो बाप तो जाणा इतलो लागीं तो तुमकां आसा पूण तुमी ताका लागीं ना कित्याक तुमी आमी ताचेर पातयेवंक ताच्या बोळाचेर ताच्या मोगाचेर पातयेवंक चुकता वी नीड टू कम बॅक टू गॉड इन द कम्युनियन ऑफ गॉड इन द स्ट्रेंथ ऑफ गॉड दॅट इज द नीड ऑफ द डे परत आमच्या देवाशी आमी येवंक जाय ताच्या एकवटांत आमी येवंक जाय तो बळवंत म्हूण आमी मानून घेवंक जाय दिस इज वॉट इज नीडेड फॉर अस इन द मिड्स ऑफ ऑल द डिफिकल्टीज ऑफ लायफ जिविताच्या सगळ्या आखांतांत प्रसंगांत आमी देवाक एकवटूंक जाय ताच्या बोळाचेर पातयेवंक जाय ताच्या पदवेचेर पातयेवंक जाय ताच्या आमच्या जिविता खातीर आसा त्या येवजणेचेर आमी पातयेवंक जाय वी हॅव टू बिलीव इन द प्लॅन दॅट गॉड हॅज फॉर आवर लायफ वायल वी आर हियर ऑन अर्थ तेन्ना भिरांत आसची ना तेन्ना सगळ्या आडकोळ्या मदें पासून आमच्या मुखामळार आंसो आसतलो कोणाक भिवचें नात फकत देवाक मानान आमी भियेतल्या कित्याक ताच्यान आमकां सारकें वयर काडूं येता आनी सामकेंच ना करूं येता फकत ताच्या आनी कोणाच्यान देखून मोकळा भाव भयणीनो जेजूचें आयकुया भियोव नाका भियेनासतना जियोया कित्याक आमच्या बोळाचेर पातयेवन न्हय पूण देवाचें बोळ आमच्या सांगाता आसा देखून असलें आमचें पयण ह्या फुडें आमच्या संवसारांतलें जाल्या प्रमाण भावार्थान थिरान बोळान देवाच्या आमी जियोंक देवाचेर पातयेवन पवित्र आत्म्याच्या धिरातीक आत्म्याच्या बोळान जियोंक असलीं आमी मनशां जावन बागेवन पावलो म्हणटात तें स्वत आमच्या काळजान धरून जरी तर देव आमच्या सांगाता आसा जाल्यार कोण आमचेर आड वचत मरण पिडा प्रसंग कांयच ना कांयच आमचेर आड वचूंक शकना कुडीचें मरण पासून आयलें जाल्यार देव आमचो आत्मो राखतलो आनी सांबाळटलो जीं कोण ताचेर पातयतात तांकां असलो भावाक आमच्या पदवीदार देवाचेर आमकां फाव कर म्हूण ह्या मिसांत आयज आनी सदांकाल मागुया आनी असल्याच भावार्थान उबी रावून ह्या वेळार आमी आमच्या भावार्थाची स्वता ह्याच सर पदवीदार देवाचेर उच्चारुया उदी करून पयलीं आमी म्हणटा स्वत मानता सर पदवीदार हें आमी खऱ्यांनीच एक बेश्टी उतरां न्हय पूण काळजा मनाचो भावार्थ कसो ह्या वेळार सगळीं एकाच ताळ्यान उच्चारुया स्वत मानता देवा सर पदवीदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजनार आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळ्ळो
आंकवार मरीन हांवें जल्मलो पोंच पिलाता खाल ताणें खूब सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी केलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गाक चडलो सोर्बेदार देवाच्या उजव्यान बसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून घेतलो सौरमांता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. वच भावार्थ आमच्या बळवंत देवाचेर देऊन अतीक करून तो सोर पदवीदार म्हूण ओळखून घेवन ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आमच्या अस्कोतायेंतल्यान आमच्या पदवीदार देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्माच्या सगळ्या वडिलांनी आपणाक विचून काडटलो देव सोर पदवीदार म्हूण ओळखून घेवंक ताका एकवटून रावंक आनी ताच्याच बोडान आनी आदारान ताचे पोरजेक भिरांत नासतना ह्या संवसारांतल्या पयणा वेळार सर्गी वाटेन चलोवन व्हरूंक आमच्या सगळ्या धर्माच्या फुडाऱ्यां खातीर बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. देव तर आमच्या जिवितांत बोवाळ आमकां दिता आनी भिरांत पयस करूंक मागता जाल्यार आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या फायद्या खातीर आपणा खाला आसलेले पोरजेक भिरांतेन चलोवचे बदलेक तांकां सगल्यांक बळवंत करतल्या मार्गान तांणी व्हरूंक आपणा लागीं आसात त्यो सगल्यो शक्त्यो वापरून आपल्या पोरजेक खऱ्यांनीच भिरांत नासतना जिवचें बळ दितात तसले फुडारी ते जाल्यार पुरो बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. आमच्या जिवितांत दर दिसा आमी देवाचेर पातयेवन रावूंक आनी ताच्याच बळाचेर आमी आमची नदर मारून जिवंक देवाचोच आदार आमकां मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आख्खो संवसारभर आमची बाबा भयणां कोश्टवतात तर तांकां सगल्यांक देवान पिकोणीचो हात लावन बेगीनूच बरी करूंक आनी हे पिडेक बेगीनूच ओखद फावो जावंक आमकां देवाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमची काकूट कर. ओ मोगाळा बाबा तूं सोर पदवीदार तुजे लागीं जायना तसलें कांयच ना हें सोत मनान नियाळून आनी बाळगून कांय आमच्यो गरजो आमच्या संस्कृतायेंतल्यान तुजे पदवे मुखार आमी दवरल्यात त्यो आमकां फावो कर. अदी करून तुज्या बळाचेर पातयेवन जिवची कृपा आयज आनी सदांकाल आमकां दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्परा श्रेष्ठच्या रुचणारा आमी तुका दिनवासतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रीत तुवें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणान देवाक चोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतांव तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकाचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणान देवाक चोय. म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेमक्या पवित्र विचाराक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां जीव आनी बळ दिताय. हो आमचो वाकणणीचो यत्न मानून घे. ह्या यत्ना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशांची दया करून ताणें आंकवार मारितान जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या स दरबारा सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता तुका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच बरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवता. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बापाबुण्याची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोळ घडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्यवन धरून आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता
ह्या जेजुदान पवित्रात्म्याच्या एकपण सोरपोदवेदार देव सर्वंदनाने वैभव सासनाच्या सासना आमेन. आमचो बाप मोगाळ आमकां वळखतलो आनी आमकां सदांच आपलो वळादीक सांगात दितलो म्हूण जेजून आमकां ह्या संवसारांत येवन दाखयला आनी शिकयला आनी ताचे लागीं मागूंक दाखयला. तर ह्याच सोर पदवीदार बापाचेर विस्वास दिवन बापाच्या हाताक धरून चलतेली भिरांत नासतना चलतेली भुरगीं ह्या बापाची आमकां कर म्हण आनी ताचें बळ ओळखून घेवची शक्ती आमकां दी म्हण त्याच बापा लागीं मागया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जा, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां गालड्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरबेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पळोवपी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली. आमच्या कुडीक आत्म्याक आनी मनाक बळ दितले सर्गीचें जेवण हें. ताका शेव कापयल्यार ती सगलीं आमी सुदागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना. तुज्या उतरांतूच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. दयाळ बाबा, तुज्या पुताच्या अवमूल्यक कुळी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासनाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोचें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. देवाचेर आनी ताच्या बळाचेर पातयेवन जियोंक वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे पडोवकार. अर्घ तुका सोमिया, अर्घ तुका दुनिया, अर्घ तुका, अर्घ तुका आकायानी सासना. तुवें म्हाका रुचलय तुजो मोकोच्या, तुवें म्हाका पिवचलय तुजी साखरेकोच्या. तुवें
तुवें म्हाका विंचलोय सासणाक सुखाक पावच्या तोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय तोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय आर्गा तुका सोमिया आर्गा तुका